येवंक वावरुया. बागीवन जावपाचे तेणे थोड्याक विचून काडलेले आमी सगळ्यांनी दिसा दिसपटी पवित्र सायन्सा मार्गात चलून आमकां सगळ्यांक देवाचो आदार आनी कृपा मिलाग्रीस सायबिणी आमची आस्कारी फुडें घालून मागुया. हीच भावना मनान घेवन हे समारंभेक आमी वांटो घेवया. आमी कोलवा गेले जाल्यार फार्म व्हडलो जाता, फेस्त मागीर धाकटें जाता. पूण आमचो फार्म म्हटल्यार हें प्रोक्लमेशन आमी कळीत करूंक सोदता की फाल्यां थंय हांगा नवें सुरू जातलें मिलाग सायबिणीचे परबे निमतान आनी देवाच्या उत्साची पोसगोटणी हांगा जातली. लोकांनी येवन तातूंत वांटो घेवन आनी भायलो दबाजोनूय गणपत्मीक वाटेन आमकां ताचो फायदो जावन आमी पवित्रतायेन वाडूंक. आयचो विशय तर आमकां सांगता पवित्रतेन आमचे जिवीत जिवंक जिवूंक सांगता घेवन आमी आमचें पावल मारून फुडें सरतना हाचे सक्रीत बसचे निमाडेचेर आनी त्या बरोबर आमचेर सगळ्यांचेर देवाचो आशिर्वाद मागुया. प्रार्थुया. गो मोगाड बापा, तूं आमचो मोग करता देखूनच तुवें तुज्या एकल्याच पुताक आमचे खातीर ओपून दिलें. जिजून आमचो इतलो मोग केलो की आपलो मोग आमकां दाखोवंक आपले दोनूय हात कुस्तार बिस्तारून आमचे खातीर ताणें आपलो जीव दिलो. हो जिजू पूत तुजो आंकवार माहितान चलमलो. सायबिणीन ताका सगळो सांगाचो हकार दिलो आनी आपल्याचें जिवीत आवय बापाय सांगाता पयलें भुरगेंपण सादता आसतना सायबिणीन खरीत भाशेन आपल्या पुताक सांगात दिलो आनी आपलें जिवीत पवित्रतायेन जियेतना हें कुटुंबीक जिवीत पवित्र जावन गेलें. आयच्या दिसा हांगा एकठांय जाल्लें आसतना आमी हे माडयेचेर आनी आमचे तुजो आशिर्वाद मागता. ताचे वरवीं आमी जिजूक सांगाता घेवन पवित्रतायेन आमी वाडूं, पवित्रतायेन आमी जिखूं आनी आमकां सगळें येवन सांग आपयल्यात हें जाणा जावन वी ऑल आर कॉल्ड आमकां हे दिशेन जावूंक तूं आमचेर आनी वाडयेचेर आशिर्वाद घाल आनी पवित्र भुताची आनी पवित्र आत्म्याची नाभी. Jerusalem, Paul and Paul.
बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सम्याची जो ख्रिस्ताची कृपा बापाचं मोग आणि पवित्र आत्म्याचं एक वट तुमची सवय असो मगाड बाबा भयणीनो फाल्यातान 9 दिसांची लागतली तयारी जेजू सांगता म्हणून पवित्रताचे जिवीत आम्ही घेऊन वायचो आमचा विषय मनात घेऊन आमकां सगळ्यांक भागवंतान दाखयल्या येता जावन पवित्रतायेच्या मार्गार आमी सगळीं जेजू सांगता घेवन चलू देवाचो आदार आमच्या देवान आमच्या जिवितान एक तें आमी करता ते देवाक मानता कसले करून ताचे विशीं पवित्रताय आमी करू जाता येता जावन आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्या उच्चारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायटा दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान अमचो प्रात ह्या पासत भाग्यवंती सदांचा वार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागी विनोती करात म्हण सर पदवेदार देव आमची काकलूत कर आनी आमची पातकां बसून आमकां सासणाच्या जिवितांक पावू सर्वेस्पर आमच्या देवा प्रमाणीक आनी साद्या काळसांनी तूं रावताय म्हूण तुवें आमकां भास दिल्याय तुका फावत असलें बिराड आमी जावच्याक तुजे कशे परवणे जिवूंक आमकां आदार दी हे आमी मागता आमच्या समया तुज्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवी तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक बसया चितान देवाचें उतर आयकुया राजांच्या दुसऱ्या पुस्तका वेलें वाचप एक दीस एलिजियो सुवाना वेतालो थंयसर एक नावोस्ती बायल आसली आपणागेर जिवंक राव म्हूण तिणें ताका आग्रह केलो उपरांत सदांच थंयसरल्यान येताना वेताना तांगेर तो जिवंक रावतालो ताणें आपल्या घोवाक म्हणलें हो मनीस सदांच आमगेर येवन वेता तो दुबाव विण एक देवाचो भागीवंत मनीस ताका आमी वयर 5-4 एक धाकटुलें कूड बांदुया आनी तातूंत ताका एक बास एक मेज एक कुर्सी आनी एक दिवो दवरुया तो आमगेर येता तेन्ना तूंय ताका रावूं दी एक दीस तो आयलो तेन्ना वयल्या कुडांत गेलो आनी तूंय आड पडलो ताणें आपल्या सेवकाक विचारलें तिका आमी कितें करुया जहाजीन जबाब दिलो तिच्या फुटक्या नसिबान तिका भुरगें बाळ ना तिचो घोव जाणटो जाला
एलिजावान ताका सांगले, तिका आपय, सेवकान तिका आपयली आनी ती येवन दारा सरशी उबी रावली। ताणें म्हणलें, येस दिसांनी फुडल्या वर्सा तुज्या हातांनी तूं एका भुरग्याक वेंगयतली। देवाचें उतर हें, देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी। तुजो मोग सर्वेस्परा आमी सदांकाल वाकांटले हांव म्हणुया, तुजो मोग सर्वेस्परा आमी सदांकाल वाकांटले हांव, तुजो मोग सर्वेस्परा सदांकाल वाकांटलो। पिणकेचे पिणगेन तुजें विस्वासीपण परगोडटलो, तुजो मोग सासणांक तोखता तसलो तीर केलाय म्हूण हांव जाणा। जसो सर्ग तशें तुजें विस्वासीपण तुवें तर अकोण करून दवरलाय। सबाब तुजो मोग सर्वेस्परा आमी सदांकाल वाकांटल्यां। तुजें नांव घेवन मुरगोडटा ती परजा भागी, तुज्या मुखामळाचे उजवाडान ती चलतली सर्वेस्परा। दीसभर तुज्या नांवाचेर आसतलो तांचो संतोश, तुज्या प्रमाणीकपणांत आसतलें तांचें सूख। तूंच जबाब, तुजो मोग सर्वेस्परा आमी सदांकाल वाकांटल्यां। तूंच तांची व्हडवीक ताचें बळ, तुजेच बोलेपणान आमची सक्ती वाडत वेता। कित्याक सर्वेस्परूच आमची राखण करता, आमचो राजा आसा इज्रायलाच्या पवित्र देवाच्या हातांत। जबाब तुजो मोग सर्वेस्परा आमच्या सदांकाल वाकांटल्यो। उद्गार काडोकोतली काडून उजवाड देशांत तुमकां आपली नवलां किर्तूंक बापान आपोवन हाडल्यात। सर्वेस्पर तुमची सवय आसूं। मार्को पर्वणी जेजू क्रिस्ताचे शुभवर्तमान। जेजू सिसांक येवन फिलिपाच्या सेजारिया प्रांतांत पडटात त्या गांवांनी भायर सरून गेलो। वाटेर ताणें आपल्या शिसांक कशें विचारलें, लोक म्हाका कोण सोदता? आनी तांणी पोती पाडून म्हणलें, थोडी जाणां स्नान दातारच्यो हांव, एर एलिचा दुसरी प्रवद्यांतलो कोण एकलो अशें म्हणटात। तेन्ना ताणें तांकां विचारलें, तो तुमी म्हाका कोण सोदतात? पेद्रून जबाब दिवन म्हणलें, तूं क्रिस्त। तेन्ना आपणा विशीं कोणाकूच सांगिनाकात म्हूण खोरायेन ताणें तांकां हुकूम घालो। मनशाच्या पुतान जाय तें भोगूंक जाय, जाणच्यांनी परम याज्ञिकांनी आनी धर्मशास्त्रांनी ताका भायर रावूंक जाय आनी जिवेशी मारूंक जाय, आनी तीन दीस जातूच तो परतून जिवंत जावूंक जाय म्हूण तो तांकां शिकोवंक लागलो। आनी हें सगळ ताणें उक्ती सांगलें। तेन्ना ताका कुशीन व्हरून पेद्रो ताका उलोवंक लागलो, पूण ताणें वडोवन आनी आपल्या शिसांक पडयवन पेद्रोक बोबाट केली म्हणून, म्हजे पाठी सर सैताना, तुजी चिंतना देवाची न्हय पूण मनशाची। जेजू ख्रिस्ताचें शुभवर्तमान हें।
पाणी थी करीश मगर भावा भयणीनो सदवेकूच मारियेचेर आशिर्वाद घालून मी सज्जे भेटेंत वांटो घेवंक आमी हांगा आयल्या. फाल्यां थान 9 दिसांची तयारी ताका आमी नव्यान म्हणटांव तें सुरू करता. जेजूक सांगाता घेवन पवित्रतायेचें जिवीत जिवूं आयचो आमचो विशय. तशें सुरवेकां म्हणटालो सगळ्यांक आमकां सगळ्यांक कोणाकूच चुकयनासतना पोवीत जावंक आपयलां. आदल्या करारांतूच आमकां मेळटा बी होली बिकॉज आय एम होली. पोवीत जायात कित्याक हांव तुमचो देव पोवीत. आमचो देव पोवीत ते भाशेन आमी पोवीत जावंक, आमचो देव उत्तम ते भाशेन आमी उत्तम जावंक, आमचो देव काकलुस्सा ते भाशेन काकलुस्सा जावंक आमकां देवाचो सगळ्यांक उलो. ह्याच निमतान वलांचो नियाळ आयज आमी फुडें वत्ता. एब्राहम लिंकन अमेरिकेचो 16th प्रेसिडेंट 1865 ताका जिवेशी मारलो. पटाचे पयलीं एज अ प्रेसिडेंट तो वावर कोत्ता आसतना एक उत्मीक मनीस तो, एक बावार्थाचो मनीस तो. ताचे विशीं जायते पट हांव जायतें सांगतां, आदीं सांगलां आनी जायते आमी वाचता दाखोवंक तो खरेपणी जायते जिवितांत ताचें आयलें. पूण देवाचेर घट बाबाट दवरलो आनी देवाकूच सांगाता घेतलो देखून आपले उतरां आपली कोन्नी आनी जिवीत पोवीत जावंक पावलें, बरें जावंक पावलें, देसाक आदार दितलें जावंक पावलें. असोच एक दीस रिलिजियस लिडर्सांक घेवन ताणें एक जमात केली. सिवील वॉर चलताली अमेरिका आनी ताका जाय आसलो देवाचो आदार आसलो, पोवीत सुभेचो आदार जाय आसलो. आनी सगळ्यांक एकठांय करून ब्रेकफास्टाक बसता आसतना एक जमात केली आनी ब्रेकफास्टाची सांगाता कोत्ताना एकलो लिडर उठलो आनी म्हणलें वी शूड प्रे दॅट गॉड बी ऑन अवर सायड दीस टायम. आमी मागूंक जाय की हे पावट देव आमच्या सांगाता आसचो, आमचे वाटेन आसचो, देव आमचे वाटेन आसचो. आनी एब्राहम लिंकनान म्हणलें हें चिंतप सारकें ना. God is always on our side. But we have to pray that we be on the side of God. आमी देवाचे वाटेन आसूं. जें कितें देव येवजिता तें आमी जिवितांत पावलां मारूं. जें कितें देव आमकां सांगता त्या प्रमाणे आमी चलोंक. आमी देवा वाटेन आसूंक जाय. देव आमचे वाटेन सदांच आसा. आमी देवा वाटेन आसले जाल्यार तेन्ना करीत भाशेन देवाची कशी जातली आनी देवाक जाय तें बरेंच जावंक पावतलें. मगर बाबा भयणो आयचो विशय आमकां पवित्रतेन वाडोवंक करता जाल्यार आमी आयचे शुभ वर्तमान आयकलां. आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू शिसाक प्रस्न कोत्ता. 2 प्रस्न ताचे आज. लोक म्हाका कोण सोदोत्ता, लोक म्हाका कोण सोदोत्ता. जेजून जायती अजापां मिलाग्री केल्ल्यो. जेजूचो खरीत भाशेन देवीक बोड सोक्ती ताणी पडयल्ली. अजापाचो पावर ताचो पडयल्लो. उणें मोडून ताणें कितल्या जाणांक थोडेच उणें मोडून कितल्याची बूक मारलोली, कितल्या कुट्ट्यांक थोट्यांक भेऱ्यांक बरें केल्लें. हें सगळें केल्या उपरांत जाणा जावंक सोदता लोक म्हाका कोण सोदता. आनी जर एक पास जवाब जातात ते हो लोक जेजूक ओडकतालो पूण पूर्णपणी ओडको नासलो. ताणें जवाब दिलो थोडीं स्नान जातात जीव हांव एक एलिशा दुसरी प्रवाद्यांतलो कोण एकलो अशें म्हणटात. अशें लोकांचें म्हणणें जुआ बातीस बरें करून आयल्लो ते भशेन जुआ बातीस पत्तो आयला. एलिजा कितें भशेन परत येतलो म्हटलोलें ओ एलिजा आतां पत्तो आयला. हो दुसरे प्रवाद्यांतलो एकलो प्रवादी दुसऱ्या उतरांनी एक तो खरेपणी बरो मनीस. एक प्रवादी देवाच्या नांवान उलयता, एक प्रवादी वायटाचेर निशेध मारता बरें आसा तें बरगडटा. आनी हे प्रवादी कोण? लोक जेजू सभे. ताका लागून जावं जॉ बातीस्त जावं एलिशा जावं प्रवाद्यांतलो एकलो अशें ती म्हणटाली. पूण जेजू ह्या जबाबांत एके भाशेन आमी म्हणूंक जाता खुशाल जायना. खरी ओडोक तांकां आजून मेळोंक ना. जेजू कोण? आनी ताका लागून पळोवंक सोदता जे शिस्ताचे सांगाता आसले चल्ले भोंवलोले आनी सगले ओदीक लागीं वचोन ओपारीची ओदीक समजणी दिवंक तो वावुरतालो तांकां. तांकां पूण आसा काय ओडोक म्हजी हांव कोण तो. ताका लागून तो विचारता हो दुसरो प्रस्न तो तुमी म्हाका कोण सोदोत्तात.
तुम्ही म्हाका कोण सोदता? आणि आम्ही पळयलां पेत्रू सगळ्याच्या नांवान एक भाशेन म्हणूंक जाता, जबाब दिता, तूं क्रिस्त, यू आर द एनॉयंटेड वन, यू आर द मेसाय, तूं सोडवंडार. दुसरे कडेन आमकां मेळटलो, तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. व्हडलें सत पेत्रूक तें कोत्ता, तूं क्रिस्त एनॉयंटेड वन भासायलो मेसायर, तूं सोडवंडार भासायल्लो, आमची सोडवण कोत्तलो, सोडवंडा तूं. दुबावना जेजू ह्या विशीं खुशाल जाता, कित्याक आनी ओडखून घेतलें आनी जाणान जेजू कोण कित्या पासत आयला. पूण जेजू एक सोडवंडार कसो, माकलोलो कसो, ताचें जिवीत कसलें जातलें, तांकां तो स्पश्टपणे आयच्या शिवर्तमानान सांगता. ताका लागून तो मार्कूच्या शिवर्तमानान तीन फावटी आमकां मेवता, पत्ती पत्ती आपल्या कोस्ताची मरणाची जिवनपणाची खबर सांगता. सोंपें न्हय तें, खुर्सार एक क्रिमिनल कसो मरप आनी तातूंतल्यान सोडवन येवप, हें मनान वचप आगट. ताका लागून आयचें फाल्यांचें परवां तिनूय आमी दिसाक दिल्यान ती वाचपाक पळयत जाल्यार, शिवर्तमान पळयत जाल्यार, जेजू आसूच तांकां उगडास करता. कोस सोसूंक जाय, मरूंक जाय, आपणें फाल्यां म्हणटलो कोणाक म्हजो पाटलाव करूंक कशी आसा, आनी आपणाकूच पाट करची, आपलो खुरीस उखलून घेवचो आनी म्हजे फाटल्यान येवचें. आनी परवां खरीत भाशेन तो रुपांतर करतलो, दोंगरार वचून लागशिल्ल्या शिसांक त्या एक जाणांक घेवन दाखयतलो, जिवन जाल्या उपरांत कसलें जिवीत आसा. कोस्तांतल्यान पूण ही वाट आमी चलूंक जाय. कांट्या विणी गुलाब ना, कोस्तां विणी मुकुट ना, निमाण्या शुक्रारा विणी वासकांचो आयतार ना, आनी हाका लागून ही वाट चलोवंक जाय. पूण मानून घेवंक सोंपें जायना. पेद्रूक तें सोंपें जावंक ना. कोस्ताची खबर केली तेन्ना पेद्रू जेजूक बोबाट कोत्ता. हें कितें सांगता तूं एके भाशेन म्हणो, बोबाट कोत्ता. ताका लागून जेजू ताका बोबाट करून अशें म्हणटा, म्हजे पाटी सर सोयताना तुजी चिंतना देवाची न्हय पूण मनशाची. तूं चिंताय मनशा भाशेन चिंताय, तूं चिंतप देवा भाशेन जावंक जाय. तूं म्हजे वाटेन न्हय देवाचे वाटेन आसाय, तूं देवाचे वाटेन आसूंक जाय. ऑन द सायट ऑफ गॉड, नॉट ऑन द सायट ऑफ मॅन, हें हांव सांगूंक सोदता. ओय, तूं देवाचे वाटेन आसूंक जाय, ताका चिंतना तुजी बदलूंक जाय. आनी ताका सोयतान म्हणूंक जेजू फाटी सरना, सांगूंक सोदता, यू हॅव टू चेंज. तुवें जिवीत बदलूंक जाय, तुजें चिंतप बदलूंक जाय, आनी ह्या उदेशी तुवें नवें चिंतप आपणावंक जाय. तूं मनशा वाट सांगता न्हय पूण देवाचे वाटेन तूं आसूंक जाय. दुसऱ्या वचांनी तुवें अपवित्रपणाचो पावडो चडूंक जाय. आयचें पयलें वाचप आमी पळयलें जाल्यार भाशेन राजाच्या पुस्तकांतलें, दुसऱ्या पुस्तकांतलें वाचप, वेगळेच भाशेची पवित्रताय आमकां मेळता. एलिजा प्रवादी, हय, तुवें जायते पावट येतालो एलिजेव, जायते पावट येतालो, एक एक फॅमिलीक तो भेट कोत्तालो, तांची खबर घेतालो, आनी तांकां गोवन आयल्लें. हो एक बरो मनीस, भाग्यवंत मनीस, पवित्र मनीस, आनी ताका लागून तांचो आवडो जाता. हे वस्तोरेचो कांय बरी वस्तोरी ती, तो जायते पाट आमगेर येता, आमगेर रावता तो. ओय, आनी हाका लागून आमी ताका कितें सवलत्यो दिवया. आमी एक रूम ताका बांदचो, वयर ताका एक मेज घालचें, आनी ह्या उदेशी तो आपलो वावर करताना बरे भाशेन वावर करूं. कित्याक तो एक देवाचो मनीस, कितें पूण देवाचें ताणें ह्या मनशा सुवें पळयल्लें. संवसारी न्हय, समथींग गॉडली, कितें पूण पवित्रपण ह्या मनशा सुवें पळयल्लें. ताची वागणूक, ताची चाल, ताचें पवित्रपण दाखोवन कोत्तालें, आनी हे फॅमिलीन ताचें पवित्रपण ओडखून घेतलें. हे वस्तुरेन पळयलें ह्या मनशा सवें म्हणूंक जाता. आमी देव पळयलो ह्या मनशा सवें, देव पळोवन ह्या मनशाक देवाचो म्हणून घेवन ते कितेंय कमी ताका करून एका भशेन देवाक करूं ताणें येवचिलें. आनी ताका लागून आमी कितें करुया ताका, आनी कोत्तात ती. कांय बरी वस ताका एक खाट घालतात, मेज घालतात, न्हिदूंक विसो घेवन घडये येतालो वेतालो तो. ओय, आनी मागीर कितें भाशेन ह्या मनशांक ताची दया दिसता. आनी ताचो सेवक ताका सांगता, विचारल्या उपरांत ह्या कुटुंबाची खबर, ती बरी मनशां, भाग्यवंत मनशां, कुरपेंची येतात, पूण एक तांची आडखोड आसा, तांकां कितें भाशेन एक उणेपण आसा. कित्याक लागून तांकां भुरगें वाडना, तांकां भुरगें वाडना. बरें तांचें मन, बरी तांची चिंतना, बरें तांचे करून येव, सगळें बरें, पूण ह्या बऱ्या कुटुंबांत उजवाड ना, ह्या कुटुंबांत भुरगें वाडना. ताका लागून एलिजेव तांकां सांगता, तिका आपय. सेवकान आपयली आनी ती येवन दारा सोंशी उबी रावली. दारा सोंशी पयस उबी रावता ती, लागीं पासून सरन ना ती हे पवित्र मनशा सवें. ताणें म्हणलें, ह्याच दिसांनी फुडल्या वर्सा तुज्या हातांनी तूं एका भुरग्याक वेगयतलय.
तुवें बरें केलाय बऱ्याचें इनाम तुका, तुवें म्हजें सगळें बरेंपण पळयलें, देव तुका बरेपणान बोत्ता, तुजो कुस्वास फुड कोत्तलो, तूं भुरग्याचें देणें आसताय तें तुका फावतलें, फुडल्या वर्सा हांव परत येता म्हणल्यार तूं एका भुरग्याक भेंगयतलय, कितली खुशालकाय हे वस्तुरेक भोगूंक ना जायत, हांवें बरें केलें पूण दामून चेपून म्हाका पत्ते मेवलें, मेवतलें, विश्वास दवरतली भावार्थाची बरी भाग्यवंत वस्तुरी हे कुटुंबीय मगर बाबा भयणो आमची कुटुंबां बरी कुटुंबां देवान आमकां जाण एकल्याक आपल्या सारक्याचे रोसल्यात मोद गिन्यान सत्या फ्रिडम आमकां दिल्या आनी जबाबदारीची जावंक आमकां आपयल्यान आनी सगळीं आमी बरी मनशां की देवान आपल्या सारक्याचे रोसल्यान जाल्यार आमी बरी मनशां आनी बरें आमचें जिवीत आमी उत्तरांतल्यान पोरण्यांतल्यान जिवितांतल्यान दाखोवंक जाय कोण भाग्यवंत काय एक प्रस्न आमी विचारूंक जाता आनी आमी जबाब ताका घेवंक जाता कोण भाग्यवंत काय तो सदां मागणें करता तो कोण भाग्यवंत काय सदां इगोर्जेन आसता तो कोण भाग्यवंत काय ब्लेसेड साक्रामेंट सकाळीं भितर सोदता आनी सांजे भायर सोदता तो दुबाव ना मागणें एकदम गरजेची मागण्या उदेशी देवाक आमी लागीं सोदतांव देवाचें मोहन आनी देवाची खुशी जाणा जावंक पावतांव देवाचें उतर वाचून नियाडून आमी देवाची खुशी जाणून आमच्या जिवितांत ती पाडूंक आमी वावुरतांव हें सगलें बरें आसा तें आमी करूंक जाय पूण त्याच बरोबर इतलेंच पुरो ना हांव इगोर्जेन येवन मिसाक बरे भाशेन वांटो घेतलो मायक घेवन घडये हांवें कांतार केलें वो दुसरे वस्तू वाचप कितें करता हें सगलें बरें वस्त करूंक जाय हय हय ब्लेसेड सॅक्रमेंट चॅपल आसा थंय आमी वचून हय मागणें सकाळ दिनपास सांजे आमी वता एकदम बरी वस ताचो फळ जिवितान दिश्टी पडूंक जाय देवाचें उतर आमकां जागयता आलोयता आनी जिविताचो जबाब मागता जाल्यार देवाचें उतर मागता त्या प्रमाणे आमचें जिवीत आमी जिवंक जाय देव आमच्या सांगाता आसा आमी देवाच्या सांगाता आसा हांव काय विचारूंक जाय आनी देवाक कितें जाय हें जाणा जावन आमच्या जिविताची पावलां आमी मारूंक जाय न्ही करूंक खेळीत भाशेन सोंपें न्हय मगर बाबा भयणो एक वस्तुरी आसली सकाळीं दनपार सांजे कपेलान दिश्टी पडटाली आनी लोक म्हणटालो काय बरी वस्तुरी ती आनी खरेंच बरी वस्तुरी पूण घरा कांयच करिनासली घरा सासूमांय दुयेंत आसली घरा जायतें काम आसतालें पूण तें वाटोवपाक इगोरजेन येवप मागणें करप इगोरजेंत येवप आनी तुवें सगळो वेळ सारप इगोरजेंत देवाचें उतर घेवप वाचप एके वाटेन इकोरणी बरी जाल्यार दुसरी इकोरणी तुका देवाचो मोग तूं अनुभवता जाल्यार तुका पेल्याच्या मोगाक तुज्या कुटुंबान वचून हो मोग दिवंक कॉन्फिडंस आसा ताची सेवा दिवंक कोण कश्टवता ताका पावोवंक एकामेका सगळें सोसणीकाय जेवन मोगान आमी जिवंक हेंय गरजेचें हांव आनी देव आनी म्हजो हांव आनी म्हजो पेलो आमचें जिवीत खुर्साचेर दल्लेलें आसा हांव आनी म्हजो देव ओय समटायम आमची हॉटलायन हांव आनी म्हजो देव एकदम सगळें बरे भाशेन चलता म्हाका देवा सुवें कसलीच आडखड ना पूण हांव आनी म्हजो पेलो हांगा कितें जायते पट आडखड हांव आनी म्हजो पेलो हांव आनी म्हजें कुटुंब हांव आनी म्हजो शेजारी हांव आनी म्हजो समुदाय हांव आनी म्हजी पवित्र सभा हांव आनी आमचो समाज दोनूय वस्तू म्हजो संबंद देवा सुवें गरजेचो आनी जितलो घट देवा सुवें संबंद आसा जितलो अदीक हांव देवाक लागीं येता देव म्हज्या सांगाता आसा हांव देवा सांगात आसा तितलो अदीक हांव दुसऱ्यांक पावूंक जाय दुसऱ्या सुवें दाखोवंक जाय हें जिजून आपल्या जिवितांत केलें हेंच की आमचें पवित्रपण कितें आमी करतले हांव काय सगळीं उबी रावया जेजून म्हणला मागात आनी तुमकां मेळटलें तर आमची तरी मागणी बापा फुड्यांत घालून ताचो आदार आमकां सगल्यांक मागया आमच्या पाच सायबान बिस्पांनी आनी यादनिकांनी देवान आपणाक केरीत भाशेन माखल्यान आनी पाटोयल्यान हें घोट मनान धरून एक देखी भोंवत आनी मागीवन जिवी जिवंक बापाचो आदार आनी कृपा तांकां मागुया देवा
आमच्या सरकारी वडिलांनी आणि आम्ही तोरेकार जोडटी असलेल्यांनी आमकां दिल्ल्या वावराक आम्ही विश्वासी रावूं आणि बरेपण शिंपडावं फावो ते प्रयत्न केल्यार पुरो म्हण देवा लागी मागुया. आमच्या कुटुंबाने आम्ही मोगान एकवटान आणि भावपणान जिवून पहिल्या क्रिस्तावां परी आम्ही दुसऱ्यांक बऱ्या जिविताची उत्तम देणी दिवंक बापाचो आदार मागुया. ह्या दिसांनी देवाचे उतर नियाळून मिलाग्री सायबिणींचे मोजोतीन आम्ही सगळ्यांनी आमचे जिवीत नवसरून पवित्रायेच्या मार्गात चलूंक वावुरल्यार पुरो म्हण बापा लागीं मागुया. मिलाग सायबिणीच्या कफरारीच्या सगळ्या वांगड्यांक देवाचें सासेबास्तेवचे कफरारीच्या सगळ्या वांगड्यांक देवान कुडी आत्म्याची भलायकी फावो कर आनी सगळे दिताना पवित्रतायेन वाडूंक तांकां आदार दी म्हूण तांचे तांच्या कुटुंबाचेर काबादांद्याचेर सुभाव आशिर्वाद घाल म्हूण कुडीची आत्म्याची सभा देणी फावो कर म्हूण आनी आमी मिसांत वांटो घेतली आमकां सगळ्यांक दिसा दिसपटी एकामेकाक समजून बोगसून मोगान जिवूंक कृपेचें जिवीत जिवूंक आनी पवित्रतायेन वाडूंक आदार दी म्हूण देवा लागीं मागुया. भोमगड बापा आमच्या काळजांतले आवडे आमची मागणी तुजे फुड्यांत आमी दवरल्यान तुज्या पुताक जेजूक सांगाता घेवन पवित्रतायेच्या मार्गार चलूंक आमी सोदता. तुजी पवित्रताय आमकां लाभय आमचें जिवीत पवित्रतायेन भर आनी एकामेका सवें बरें कन्यांनी आमचें जिवीत नेटोवन हीच पवित्रताय एकामेकाक दिवन आयच्या समाजाक तिशी पुरत वचूं आनी ह्या उदेशी आमचें कुटूंब आमचो समुदाय आमची पवित्र सभा आनी आमचो समाज पवित्रतायेचो आनी पवित्रतायेन भरलेलो समाज जायसो कर या मी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नावी बसया. म्हज्या बाबा भयणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्पदवेदा देवा बापाक मानतात असलें सांव म्हूण मागात. सुविस्पूर्ण
सर्वेस्परा ये भेटोवणे वरवीं आमची काळजां नितळ निर्मळ जावं, आमचे जिणेची चाल नवी जावं, आनी तुजी कशी पाडूंक आमकां घटाय मेळूं, हे परी सर्गीचें इनाम आमी जोडूंक पावूं. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमची सवी आसूं, आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्वदेवदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व कडयान सर्वथाय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमचे दिनवासणेची तुका कसलीच गरज ना, तरी तुका आमी दिनवासतांव जाल्यार हेंय तुजेंच आमकां आनीक एक देणें. आमच्या दिनवासणेच्या प्रार्थनान तुजी वडवीक बिलकूल सोडना, तरी असलें प्रार्थन करून क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुजे कृपेंत वाडत वेतांव. देखून सर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचो दोलबार तुका मान भोवमान दितात. तांचे बरोबर आमी तुजें किर्तन एकाच तळ्यान गायतांव. बापा, खरंच तूं पवित, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून देणी पवित्र कर म्हण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कोड आनी रगत. आपलेच कुशीन कृष्ण मरण सोसंक विचार दी ताणें उंड घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर पोवची. तेच परिचे म्हण जातूच ताणें काल स्केतली तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रगत, पातकाचें बक्षणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वरवतलें. हे म्हज्या उगडासा करात. बाबर्ताचो गोड पोर कोटुया, बापा जिजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करतांव आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वणेची काल्स तुका समर्पीत हांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचतांव. आनी जिजूची कुडान रगत शिवतल्या मा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागतांव. सर्वेश्वरा, आखी पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसिस्क आमच्या भागीवंत बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोवळी बापा आनी सगळी याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमुखान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भोवा भयणीची एकाकृत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोलसळीत मुखा मोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतांव. आंकुवार मरे देवाची मयी संगती,
भाग्यों तुझे तिचो निर्मळ पोती भाग्यों दंड था आनी सर्व काळी तुका मनवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर शासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे संगता तुझी महिमा गावूंक आमकां पाप कर जेजू क्रिस्ता तुझ्या मगाच्या पुता भुरवी त्याच जेजू वरवी त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू ठाई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पदवेदार पापा सर्वंदन आणि वैभव तुका सासनाच्या सासनाक जितले पावटी आमचे बापा मी म्हणटा तेन्ना तुजें नांव पवीत जावं तुजें राज्य आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत सगळ्या वेळार देवाची कशी आमच्या जिवितांत करूं हें देवाचें पवित्रतान आमचें सगळें दिश्टी पडोवन आनी करन्यांनी आमी खरेपणी पवित्र म्हूण दाखोवं एकामेकाक समजून भोगसून मोगान एकवटान जिवंक हीच पवित्रताय एकामेकाक आमी शिंपडावंक आनी जदी आमचे सगळें आमकां पवित्र जावंक आपयता तरी पवित्रताय आमकां आनी कुटुंबाक मेळोवंक देवाचो आदार करपाक मागून जेजू शिकयल्लें मागणें म्हणया आमच्या बापा सर्तीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी आमचो दीस पडटो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितां तशी आमची पातकां बघस आनी आमकां ताळणेंत पडो दिवं नाका सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्तीच्या सुखाक आनी आमच्या चडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बार वर्षान रेखतांव तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुठय आनी सर आकांतांतली वाटाय समया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दरदूताक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जी येताय रातभर चलयताय सासनाच्या सासनाक सुमयाची शांती सदांकाळ तुमचे सव्याचो एकामेकाक मोगान शांती दियात देवाची शिले संवसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कोर देवाची शिले संवसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कोर देवाची शिले संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी आख्या आपल्या जिवितांत बापाची कशी करूंक वावुरलेलो जेजू आपडे आसा आमच्या काळजांत तो येता आनीच बापाची कशी करूंक ह्या जेवणा उदेशी तोच आमची घटाय बोड जाता ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती ताच्या जेवणाक आपयल्ली सगळी आमी सुभागी
ప్రార్థుయ. సర్వేశ్వర ఆమ్చే మొగాడ బాపా, స్వర్గీచ్యా స్వాదీక జవనాన్ ఆమ్చే బుకేల్లే ఓ తుమీ తువే దాదోషీ కేలాయ. ఆమ్చో ఖరో జీవ సమాళతా తే పసోన్ ఆమీ సదాం కాల్ ఆశ్యోక్ నిర్మీ యామీ మాగతా తుజా పుతా జేజూచే నావి మచ్చి బసుయా. మొగాడ బాబా బడినో आज माडयेचेर आशिर्वाद घालून फाल्यां णव दिसांची तयारी आमी सुरू करता. हे नवें आनी परब आमकां सायबिणीची अत्मीक वाटेन फायद्याची आनी खुबूच फायद्याची जावं. आमचो बाबा आमी अदीक समजूंक, आमचो बाबा आमी खोलावूंक, आनी बाबात कोरून निचोवंक. देव पवित्र ते भाशेन आमी आनी आमचें कुटूंब आनी आमचो समुदाय आमचो गांव पवित्र जावंक ह्या दिसान देवा लागीं मागुया. मिसान जाता ते भाशेन वांटो घेवया. देवाचें उतर चितान आयकुया. देवाच्या उतराची फोडणीशी जाता, प्रवचन जाता ताका कान दिवया. दोनूय कानांनी आयकून काळजान बाळकून देवाचो उत्सव फोड जिवितान दिश्टी पडूं दी म्हूण मागता. ह्याच मनान तुमकां सगल्यांक ही फुडली तयारी बरे भाशेन जावं. कमिटी जायती वावुरता, ह्यात आमची भाव भयणां आसात, जायते वावुरतात, कॉन्फरन्स आसा, दुसरे आसात, प्रेजिडेंट आसा, तेजी फामील आसा, जायते तोकोस घेवन सगळें बरे भाशेन जावंक वावुरता. सी सी आर टी व्ही आमची आसात, ते आयल्या ते आदार दितात. सगळ्यांक आमकां करीत भाशेन देवान ह्या दिसांनी बरे भलायकेन सांबाळूंक आनी ह्या नोव्हेनाचो परबेचो फोड कसो आमी अदीक पवित्र जावंक देवा लागीं मागुया. ह्या निमतान आमची पावलां मारुया. तूं देवान आमकां सगळ्यांक रातच्यान सांबाळची, कृपेन आशिर्वादान भोगची. दोन वस्तू सांगूंक सोदतां की फाल्यांतल्यान दोन मिसां आसतलीं. सकाळीं मीस 7 वाजता, सांजे 5:30 वाजता तेस, आनी उपरांत मिसाची भेट, प्रवचन आनी साल.
ह्यो वस्तू घडटल्यो. कोणी मिसाक वेळार येवं, सांजे येवंक जायना, सकाळीं येवंक जाता, सकाळीं येवंक जाता, सांजे येवंक जाता. मिसांत वांटो थोडे फाट आमकां दिश्टी पडटा, असले बॅडमिंटन कोर्ट बी आसले म्हणटकूच मिसाक दिश्टी पडना तरणाटे. पूण मी केन्ना काबार जातले, मीस खेळूंक मेवतले, हें आसचें न्हू. हांगा मिसांत वांटो घेवया, बरे भाशेन आमच्या भुरग्यांक सांगुया, ही परप हे नव्यान करतना आमकां उत्मीक वाटेनार गरजेचें. गेम दुसऱ्यो वस्तू गरजेच्यो, पूण मिसाची भेट गरजेची. आनी हें पवित्रपण जोडूंक मिसाची भेट एक व्हडल्यांतलें व्हडलें मागणें. हे भाशेन आमी जिया. उगडास करता आयतारा दीस, आयतारा दीस मीस सकाळचे 7:00 न्हय पण 7:30 जातलें. एक दीस आमी तुमकां ह्यो उरलेल्यो वस्तू करीत करतले. हांव पुरसां हांव त्या दिसा आसतलें, कशें आसतलें एका एका दिसा आमी तुमकां सांगतले. हांव आनी परबेची मिसां मागीर करीत करतले. हांव तो देवान आमकां सगळ्यांक बरे भलायकेन सांबाळूंक मागुया. उबी रावया. सर्वेस्प तुमची सवय आसूं. सर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्रत्म तुमचेर आशिर्वाद घालूं. जेजूक सांगता घेवन पवित्रताचे जिवीत जिवंक वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. एक मातशी वस सांगूंक विसरलो. एक वस आमी फाल्यांतान नोव्हेनांक दुबड्यांक दाना हाडटल्या. दुबड्यांक दाना खोशी ती कोणेंय कितें दुबड्या पासून तें मागीर दुबड्यांक आमी भेटयतले. आमच्या लागीं कांय ना अशें न्हय. नॉर्थ इस्टाक आमी गेले जाल्यार सदांच तो लोक जेवणाक तांदूळ घालताना एक बूट मोट तांदूळ कुशीन काडून दवरता आनी ते म्हयनो जाता म्हणल्यार मागीर ते दुबड्यां खातीर इगोजीन भेटयता. आमी कितें हाडूंक जाता काय? दिसा दिसपटे मीस जातले. जी जे वाडो हो जी जी समुदाय मिसाची मांडावड कोत्ता ताणें खरीत भाशेन ही दानां हाडून मागीर आमी कशी कितें करता आमी मेजाचेर दवरूंक जाता. ती आमी देवाक भेटयतले. हांव आनी खरीत भाशेन दुबड्यांक आमी ती वांटतले. हांव जावं वस्तू जावं पयशांचें दान फकत ते दुबड्यां पासत वेतले. उगडास कोत्ता उदार काडसान दिवं उलो मारता आनी आदी फुडें देव बरें करूं म्हणटा.